सुमार 300 ते 400 वर्सां पोरणी भगूत ही परंपरा आज मेरेन राखून दवरिल्ल्याचे गुळावले सत्तरी ह्या गावांत दिसून येता। सिद्धनाथ देवावयल्या भावार्थाक लागून गावचे लोक वर्साक दोनदा डोंगर चडून भगूत करपाक वतात। झाडां झुडपांतल्यान सगळ्या आडमळींक तोंड दिवन लोक सिद्ध पुरुषाचो मातयेचो कळस आसा थंय वतात आणि गावचे लोक ताची पूजा करतात। ही पूजा जाल्या उपरांत सगळे लोक सकयल येवन वांगडा मेळून रांदता आणि एकठांय जेवतात। जेवणाचे सामान गावांतल्यान येतनाच लोक वांगडा घेवन येतात। कामा धंद्याक वचपी लोक खासा करून ह्या दिसाक घरा रावतात आणि भगूत मनोवपाक वतात। जायती वर्सां पोरणी ही परंपरा लोकांनी आज मेरेन तिगोवन दवरल्या। आमचे जे देवस्थान आसा हे सिद्धाचें देवस्थान आणि हो जो सिद्ध म्हणतात तो अशें आमच्या जाणट्यांनी सांगला की तो पयलीं कर्नाटकाचो पुरुष म्हणजे सिद्ध पुरुष आणि तो हांगासर आमच्या गोंयांत येयलो आणि हांगा आमचे गोळाली ह्या गांवांत तो स्थायीक जालो। तर स्थायीक जाल्यानंतर गांवचो जो गांवकार आसलो तो तेजी नित्य हांगासर पुजा करपाक लागलो येवन घरा कडल्यान। पण बायलेक खबर नासली तो खंय वयता हो। त्या खातीर एक दीस अशें जालें की बायल तेज्या फाटल्यान येयली आणि तो खंय वयता ही पळोवपा खातीर। त्या वक्तार देवाक कळ्ळें की बायल फाटल्यान येता अशें म्हणून। पूण त्या देवाचें आमच्या सिद्धाचें अशें आसलें की ताका बायल लागीं नाका आसली म्हणून तेणी ती बायल थंय पावच्या पयलीं तो जो कोण पुजारी आसलो ताका तेणी सांगलें की बाबा रे आज पासून तुजी आनी म्हाजी हांगासर इतलीच घे, हेजे फुडें आपूण वयर दोंगरार आसतालो म्हणजे आतां ज्या जाग्यार तो कळसाच्या रुपान आसा थंय आसतालो अशें सांगलें आनी तो गेलो। आनी वयताना तेणी अशें सांगलां की तुमकां 2 फावटी आपले भेटे येवचें पडटलें पुंजेक। म्हणजे आमी जी भगूत जी म्हणटा आतां ते भक्ती खातीर तुमकां वर्साक 2 फावटी येवचें पडटलें आनी ते केन्ना तर मिरगार म्हणजे जून म्हयन्यांत आणि आतां जानेर म्हयन्यांत। म्हणटकच त्या प्रमाणे आमच्या जाणट्यान तें चालू दवरलें। आनी वयता आसतना ताजो आवडीचो हे म्हणजे कितें की वडे, ताका वडे व्हरपाचे, गोडाची भाकर व्हरपाची, भाकरी हिली जाल्यार ती अख्खी भाकरी व्हरपाची, मोडाप ना, जें कितें करून व्हरता त्या पूर्ण आकारा सकट ताका तें पावोवंक जाय अशें ते आमी ही परंपरा आमची ही आतां 400 वर्सां पर्यंत सादारण अशें अंदाजे चालू आसा। आनी ती अशी आमची हें आसा जागृत देवस्थान की तूं जर उलो मारलो जाल्यार तो त्या पावोंकच जायो। म्हणजे आतां हांगासर आमचे कितले हेजे पयलीं लोक जे आंगवाणी करता तो आयच्या दिसा तो पावोवन करता। तुमकां खबर आसची ना की तेजी आंगवण म्हणजे कोमे नाल्लाची आनी ती तुमी जेन्ना वयर गेले तेन्ना आमी ती हांगासर ती लोकां कडल्यान ती फारीक करून घेतली। आनी अशी ही जी परंपरा आसा ती आज पर्यंत आमी हांगासर आतां चलयत येयल्ली आसा आनी हेज्या फुडें अशी मोठ्या प्रमाणान जातली अशी आमी आस्त करता। आतां सुद्दां सद्याच्या टायम जसो आहा की दर वर्सा जवळ जवळ 100 लोकांची उपस्थिती वाडत वयता आनी हेज्या फुडें वाडची अशी आमी त्या सिद्धा कडेन प्रार्थना करता आनी म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता। आतां तुमी नवी पिळगी नव्या पिळगे कडल्यान कितें आस्त बाळगीता तुमी आतां हे अशीच परंपरा चालू उरची व जेन्नाच्यान तुमची 400 वर्सां तुमी म्हटली परंपरा चालू आसा जाल्यार सिद्धेश्वराचे भेटेक तुमी कितल्या म्हयन्यांनी येता जावं वर्सान येता? ते आतांच सांगलां की आमी सिद्धेश्वराचे भेटेक वर्साक 2 फावटी येता। जानेर म्हयन्यात म्हणजे हो आतां जानेर म्हणून म्हणजे आज कितले 5 तारखेक आनी नंतर जून म्हयन्यात म्हणजे वर्साक 2 फावटी। हांव लक्ष्मण गावडे, हांव वाळपयच्यान खोतोडे बिंबलसून येयल्लो आसा। हांव म्हाजी जे लग्नाचें जमलें ना म्हणून हांव खूब वर्सांसून हे केल्लें आसा। पूण हांगा येयल्या नंतर म्हाका म्हाजें लग्न घडलें म्हणजे बाय म्हाका जालें वर्सां भितर आनी हांव खूब हितून देवाच्या कृपेन म्हाका सगळ्यांचो एक बरें आशिर्वाद मेळ्ळो आनी देवाच्या कृपेन सगळें हांव वेवस्थीत चलता आनी हेच्या फुडें अशें वेवस्थीत चलूं दी म्हणून हांव देवा कडेन प्रार्थना करता। म्हाका हांगा येयल्याक खूब बरें समाधान वाडटा आनी बरें दिसता। इतलेंच हांव सांगून देवा कडेन हें करता। हांव योगेश खोत गोळ्यान आनी भक्तीक म्हाका खबर आसा हांव तुमच्या कडेन उलयतां। पयले आसतले तुमी तेजे पयलीं पुराणाची ही म्हायती येयल्ली आसतली आमची सिद्धाचे भगूत जाता म्हणून गोळाले। तेज्या उपरांत हांगासर जे आमी एक अनुभव घेतलो तेज्या उपरांत मी म्हाज्या कामा वयल्या मनशांक सांगलें बाबा अशें अशें आसा आमचे मागल्या उपरांत देव आमकां दिता। तेज्या उपरांत सांगल्या उपरांत आयकल्या उपरांत ते आमचे लोक येयले हांगासर पोस्टाचे मनीस आसा आमचे। तेज्या उपरांत एकट्याच्या फाटल्यान सगळे मनीस येतात आयज मेरेन कळ्ळें। ते काय तरी किर्ती आसा देवाची ती आनी काय तरी वाडपाचें आसा फुडें म्हणून तो बुद्धी दिता कोणाकूय
आनी तिणें मागपाचें आपल्या मनासून खरें मनासून बरें मनासून खरें हांगासून मागपाचें ताका तें मेळटलें हे हेतून संशय ना कांयच पूण मेळटले पूण सांगणे करतना तेणी सांगपाचें बाबा आपली कांय हें ना खंय चवकशी ना हें ना तें ना पूण आपल्या मनासून इतली इच्छा आसा ही इतलें काम जावन फुडल्या फावट तुज्या कडेन पांया कडेन येतलो तेन्ना तुका काय दिवपाचें आहा तें तुका दिता. हां बरें योगेशान सांगल्या प्रमाणे आमी तेच हेचेर आयिल्ले आसा कितें तरी हांगा देवाक आयल्या उपरांत कितें तरी आपल्या मनोकामना पूर्ण जाता त्या लागून आमी आतां हांगा आयिल्ले आसा आनी ह्या देवा कडेन आतां आमी सकाळ पासून बसलेले आहा आनी आमकां बरें दिसलें हें बी येवंक ना त्या प्रमाणे आमी देवा कडेन मागताले कितें आमच्या मनांतली इच्छा आहा ती आनी ते आमी फारीक करतले. माझे नाव तुकाराम काशीनाथ नायक हांव गुळेली सत्तरी हांगासून येयल्लो आसा. तर ह्या देवाची अशी किर्ती आहा की जें तूं मनांतसून मागता तें देवान दिलां ताका लागून हांगा इतली जी आयज लोक जमलेले आहा ते देवाचे कृपेन जमलेले आसा आनी ज्या लोकांनी मना पासून मागलां तो देव तांकां दितलोच हेजी आमकां पूर्ण खात्री आसा आनी अशेंच त्या देवाची आमकां आमचेर कृपा आसची अशें आनी सगळ्या गांवकारांचेर सगळ्यांचेर कृपा आसची अशें देवा कडेन मागता.